After the news came out that Mahanand Naik's left on parole, social activists raised their voices. Tara told the media that when he is not having a house or family, then why he came out, for whom, and why old Goa father brought him out. That too for 21 days. Shankar Polji told the media, if tomorrow anything happened, then who should be held responsible? फक्त 10,000 श्युअरिटीचेर त्या फादरान, ओल्ड गोवाच्या फादरान आपल्या इन्स्टिट्यूटर हाडून दवरलेले आसा. खरें म्हणून जाल्यार असल्या लोकांक पोना दिवप आनी बायलांचेर अत्याचार करता ताका पोना दिवप हे फादराक कितले पर्यंत बरें दिसले. आनी आतां हांवें पियाक विचारले, सर म्हणटा तो तुमच्या ओल्ड गोवा जाग्यार आसा, तेजे तर घर ना, घर लोकांनी जाळून उडयले, घर जाळून उडोवचे उडोवन तेजी बायल हांगा ना, भुरगीं हांगा ना, तो आतां भायर येयलो तो कोणाक लागून, कित्याक लागून तो भायर येयलो, कितें आसा तेजे हांगा, तेजी खंयची फॅमिली ताका दाराक घेना, जाल्यार फादरान ताका कित्याक हाडलो, कसले करचे? म्हणजे तेणें आनी मागीर ओल्ड गोवा पियाक विचारतकूच पियान सांगलें म्हाका, ना तो हांगा येयल्या उपरांत आमी फक्त सायन घे. हांवें म्हणलें तो सायन घेतल्या उपरांत तुमी तेजे वांगडा भोंवता ना, तेणें सायन मारप आनी मागीर चेडवां खंय आहा ती पळोवंक भोंवप आनी तेंचो मागीर फोन करप. 21 दीस ताका दिल्ले आसा, कित्याक ते 21 दीस कितें करपाक ते 21 दीस? 4-5 दीस ओके चल, एक ह्युमॅनिटरी रायटा प्रमाणे 1-4 दीस दिले ओके आहा, हे कितें? आनी कोण हाडटा? एक फादर हाडटा. म्हणजे कांयच दया मया कांय ना, बायलांक लागून इतले जाण हे करून तेजेर कांय ना, आनी इतलो चतूर तो, इतलो चतूर की तेणें कांयच आपलें म्हणजे हे दवरलें ना, पुरावो दवरलो ना. आमी माड्डोळ्याच्या पाटील पीआय पाटील संजय दळवी भुईंबर पीएसआय आसले तेन्ना ते तांकां सांगता, आमी रानांनी भोंवल्या आनी अक्षरशा आमी बॉडी थंय पळयल्या, फक्त हाडां आसलेली, कांयच ना. आनी इतल्या भितर कोण पावतलो अशें चिंतूंक येताले, पण ते मेल्या 3 दिसांच्या नाटकाक अशा बायलांक मारून उडयल्या आनी असल्याक आतां पॅरोलाचेर सोडला. कितपर्यंत बरोबर आसा हे? 4 दीस ओके, 21 दीस आनी 10,000 म्हणजे कांय ना. असल्या लोकांनी क्रायम करप आनी 10,000 आनी आमच्या सरकारी मातशें करत लाखांनी मागतात, लाखांनी मागतात, हे कितें नाटक? बायलांचेर अत्याचार जाता जाल्यार तेका कांय ना, श्युरिटी मागप ना. आमकां आमी खरें म्हण जाल्यार न्ही, अशें पळय कोण करता न्ही तेंचो आमी निशेध करता, आमकां हें बरोबर दिसूं ना. आतां तेणें सायन मारप आनी फूल गोंयान तेणें भोंवत राव 21 दीस. मॅडम कोण फादर तो? फादर ओल्ड गोवाचोच फादर आसा तो, आनी ते आपल्या इन्स्टिट्यूटान तो तसो हाडटा, खुबश्या लोकांक हाडटा तो ना न्ही, पण हेका हाडप तेणें 21 दीस न्ही. हांव म्हणटा चल, 15 दिसता माणुसकीच्या दर्जान तेणें एक हाडलो, चल बरें आहा, 4 दीस तरी तूं 21 दीस हाडटा, कितें करपा? कसलीं नाटकां करपा? आनीकूय बायलांचेर तेणें सोद घेवपा. अरे विक्टीम जेणें कंप्लेन केली, तुमकां दिसना ते कितले भयभीत जाल्ले आसतले? लास्ट टायमार ताका धमकी दिल्ली जेलीनसून तेणें, कितें म्हणून? भायर सरतकूच तुका कितें तें दाखयता म्हणून, भायर सरतकूच तुका कितें तें दाखयता म्हटलेलें. तेन्ना ताका आमी सांगलेलें की तूं आपलो नंबर चेंज कर म्हणून, पण म्हाका सांग तेजो नंबर खंयसून तरी तो काडटलो, तो चतुर मनीस काडटलो, परत परत ताका हॅरसमेंट करपा, ताका भायर हाडप म्हणजे हें ना. तेजी हांगा बायल ना, भुरगीं ना, कोण ना, घर ना, दार ना, सगळीं सोयऱ्यांनी ताका भायर केला, गांवान अक्षरशा तेजें घर जळयल्लें आसा, मागीर कितें? तो कित्याक भायर येता? कसल्या गजाली? राव मरे भितर बरो. आनी आतां एक म्हाका सांगीन दिसता, प्रेसाक मुद्दम हांव सांगूंक सोदतां की तो न्ही पयलो दिसताले पळय पोले बिले पडलेलो जा हे कसो, पण ते रूप न्हू तेजे कंप्लीट चेंज जाल्ले आसा. तो भितूर न्ही आतां रावन रावन न्ही तो गोरो जाला आनी तो आपल्याक स्वताक सलमान खान म्हणून घेता. तो महानंदा नायक स्वताक सलमान खान म्हणून घेता जेलीन आनी तो एक्सरसायज बी करता. हांव म्हणटा हेजो फोटू आतां ताका तुमी भायर काडला न्ही सगळ्या पेपरांनी बी घाला असो दिसता म्हणून आनी पुलीस स्टेशनार बी दियात लोकांक, लोक तेची ताका लागून भिरांत हेतून आसा. आनी असल्याक तुमी अचानक लोक ताका पळयतले जाल्यार वळखचे ना. हांव गेल्लें जेलीन, सडनली हांवें ताका पळयलें, हांव वळखूंक ना ताका, कित्याक हांवें 3-4 केशीन तेज्या केशीन हांव तेज्या वांगडा भोंवला पड्डा पुलीस स्टेशनार. मॅडम म्हाका सांग, पारोल कोण दिता? पुलीस दिता? ना ना, हेंच्यानी न्हू बंदीखाण्याचे निरीक्षक जे आसा ते दितात, कोर्टांसूनय मेळूंक ना ताका, ते कोर्टांतून मेळूंक ना, कोर्टान दिवंक ना.
ते कोणे तरी ऍप्लिकेशन घालप, तेजेर मागीर डिस्कस करप. तितून खरें म्हणत जाल्यार डी जी आसूंक जाय आसले, खंयच्या पुलीस स्टेशना तेजी एनओसी आसूंक जाय आसली, तेंकां सगळे डॉक्टराचे हे आसूंक जाय आसले, सगळ्यांचे एनजीओ आमकां तरी आपया मरे, तुमी असले सगळे करताना कळया मरे लोकांक, तेका पॅरलाचेर धाडटा. 21 दीस तुमी सहज तुमकां जाय तशें करता आनी दिता. पेरोल रिजेक्ट जाले लास्ट टायमार हे जाले तेन्ना आमी बोवाळ मारलो तेन्ना 1 लाख रुपया तेका हे दवरलेले म्हणजे श्युअरिटी. आनी आतां 10,000 कांय न्हू चला चला भोवा अशें ते आसा. सगळ्यांत पयली ते विक्टीम, तेणे आमच्या उजीर त्या म्हाजे जे असिस्टंट आसलेले हिनाशे तेका सरळ तेणे सांगलेले, आपूण मॅडम कितले दीस भितर उरतलो, हांव भायर सरतलोच, करता हेजे कल्याण आपूण म्हणून. मागीर मागीर तेणें तेका सांगलें तूं तसो करी तूं परत त्रासान पडटलो. हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर डायरेक्ट कोलवाळेच्या जेली कडल्यान. फाटल्यान पळोवपाक शकता कोलवाळेची जेल. काल महानंदाक तेंच्यांनी रिलीज केला पेरोलाचेर 21 दिसाच्या. ओके, आतां जर असले क्रिमिनल जर रिलीज जावपाक लागले सपोज जाल्यार ह्या गोंयच्या आमच्या फुडें बायलांचे चेडवांचे जातले कितें? केसीस खबर आहा मरे तेजेर कसले आहात ते. सरकाराक विचारता केसीस खबर आहा मरे कसले आहात ते. सिद्धी नायकाक न्याय मेळना सिद्धी नायकाक. आनी आयज जे तुमी पेरोलाचेर ह्या क्रिमिनलांक भायर काडटात न्हू, कितें रे आमच्या भुरग्यांची सेक्युरिटी कोण घेतलो रे? कोण घेतलो सेक्युरिटी? आमच्या भुरग्यांक सेक्युरिटी दितात तुमी, म्हाका जाल्यार दिसना. आरे आमच्या चेडवाक न्याय दिवंक शकनात मरे, आनी क्रिमिनल रिलीज करतात जेलींच्यान. आरे तुमचे धिक्कार असो हांव तुमच्या डिसिजनाचेर. आयज जर सपोज तेणी जर कसले आनी जर घाणेरडे कृत्य केले जाल्यार एका जबाबदार कोण सरकाराक हो प्रश्न विचारता, कितें रे? आतां तेणी आतां तेच्या भंयान बाकीची जी कोण आहा तेंच्यांनी भियोन रावपाचे. सेक्युरिटी मागतात ती पळय, ती सेक्युरिटी मागतात. आनी ह्या जेलीन अशे खूब लोक जे आहात जे पेरोलाचेर भायर सरपाक सोदता, पूण तुमी तेंकां पेरोलाचेर भायर सरपाक दिनात. कित्याक दिनात? तेका कित्याक दिला आनी बाकीच्यांक कित्याक दिनात? आनी ह्या जेलीन खूब चल्ला, कितें रे? फाटी आमी न्यूज बीन पळयले, ड्रग्स मेळटात, मागीर सिगरेटी मेळटात, मागीर मोबायल मेळटा, सगळें मेळटा ह्या जेलीन. कळ्ळें तुका? हें आमचें आयचें सरकार. डायरेक्ट हांव कोलवाळेच्या जेली कडल्यान काडला व्हिडियो तुमकां कळोंक जाय म्हणून. कळ्ळें तुका? अशें करूं नाका आनी आमच्या भुरग्या बाळांच्या लायफा वांगडा खेळो नाका. तुमी सूट दितात म्हणून हें क्रायम वाडटात, कळ्ळें तुका? आनी हें क्रायम वाडपाक कारण हें, क्रिमिनलांक सूट दितात तुमी म्हणून हें क्रायम वाडटात. आनी तुमच्या खातीर राजकारण्यां खातीर हें क्रायम वाडल्यात आनी कोणा खातीर न्हू? तुमकां ब्लेम करता आमी.